ते प्रकल्प आनी एक इंटर डिपार्टमेंटल कितें तरी आशिल्ले ते सगळे सॉर्ट आवट करपाचें. हांव सबमिशना आयिल्लो की कितें प्रॉब्लम्स आयिल्ले ताजे नंतर फॉलोअप घेवपाक जाय आनी ती कामां मार्गाक लागपाक जाय. म्हणजे आमचे खुबशे आमचे हँडिक्राफ्ट कुणबी विलेज आशिल्ले ती म्हाका एक सेकंड फेजीचें काम करपाक जाय आशिल्लें. सेकंडली PWDचो आमचो ब्रिज आशिल्लो त्या ब्रिजाक जे एक्सटेंशन जाय आशिल्लें ते बॉटलनेक जातालें ताजे ते कोण एनक्रोच आशिल्ले म्हणजे घरां आसात ती काडपाक जाय ताजे विशय आशिल्ले किंवा आमचे कर्ला काजूगट्टो हांगा फॉरेस्टाचे विशय आशिल्ले ताजे परत एक फावटी आमकां तो मार्ग मोकळो करपाक जाय. अशे अनेक विशय आमचे एनिमल हजबंड्री खातीर थोड्योश्यो फायली हॉस्पिटल एनिमल हजबंड्रीचें हॉस्पिटल जे सांग्यार जावपाचें आसा ताचे खातीर तें काम परत एक फावटी मुखार व्हरपाक जाय. म्हणजे मेनली फॉरेस्टाचे जे जाग्यार आमकां खुबश्यो डिफिकल्टी येतली ताजे पयर आमी चीफ मिनिस्टरान पाहणी केल्ली आसा. ताजे नंतर फॉलोअप करून ते मार्गाक लावपाचें हें आसा. IITचे कितें चर्चा बी जाली IIT ना IITचो प्रकल्प आमी दिल्ले आसा जमनीचे पेपर दिल्ले आसा ताजे पळयतले आनी करतले. सांग्यार जातले म्हण हांव प्रयत्न करता आनी तातूंतल्यान आमी दिल्ले आसा हातून भितर मदीं कितें जालें की कोणी तरी जमीन फ्री दिता म्हणून केलें आनी तातूंतल्यान मातशें डायवर्शन जाल्लें की जमीन फ्री मेळटा जर कोणी डोनेट करता जाल्यार ती जमीन विकती कित्याक घेवपाक जाय. आतां तो प्रकल्प जमीन डोनेट हय ताजेर पळयता एनालायज करतात की जमीन फिजिबल आसा काय ना ते धाडलेलें आसा ते पळयता. ह्या जागेचें सर्वेक्षण सुरू जाल्लें कितले वर्थ ऑफ प्रोजेक्ट केल्या ते मातशें सांगा. नो सादारण 200 crores वर्थ आमची कामां जाल्लीं आनी जावपाचें आसा हाजें सगळें तें केल्लें आसा. सुपरविजन केल्लें आसा. द वर्क्स वीच आर इन पायपलायन about to be tendered and all those works which were tendered but for some or the other reasons which are hanging, all these works the Honorable Chief Minister has supervised and given directions.